किती करप झाला? काम करत चालू असतं. हां काम करप. नाव कितें? बाळशी वेळी. आम्ही पयला की फाटल्यान सगळी स्टेपां चिरी लावन बांदकाम केलां. पयलीं वेगळी तरेन आसली मूर्ती हांगा बसयल्ली आनी आतां पायकदेव विराजमान वेगळे जाग्यार जाल्ले आसा. हे सगळे कोणी काम केलां? हांवें केला. कोणाकडे एक बी आधार नासतरी तुवें केलां? स्वता. कोणाकडे एक रुपया मागलो ना. हे टोटल टोटल बांदकाम मागीर रेंव सिमीट सगळे कोणाकडे मागलो ना. कित्याक लागून एकट्यानचो हातभार लायलो? हे पयलीं देवस्थान न्हू, कोण हें करना न्हू, बरें घेतना म्हणून हांवें केलें. बरें घेतना? हय. पयलीं देवस्थान म्हणल्यार म्हाका समजलें ना. तें हें ओल्ड देवस्थान न्हू, हें कोण हें करना. म्हणल्यार हो देव आनी खंय गेल्लो आसा? हो मेन हांगाच. हो हांगाच. तुमी रावता मानगाळी? मानगाळ. हें पयलीं सगळें देवस्थान हांगाच. हांगाच. मानगाळी देवूळ आहा न्हू तुमचें? हेज नांवान सकयल हें केलां, स्थापन केलां. सकयल स्थापन केलां हेज नांवान. सो त्या जाग्यार पायक देवूच आसा? हय. सो तुका हांगा येवन करपा खातीर मनांतल्यान इच्छा आयली काय आनी कितें? ना, एक पाट थोडेशें काम केलें. थोडेशें कित्याक काम सोडलें काय म्हणपाक लागलें, म्हणून हांवें केलें तें. पयलीं साकून हाती घेतलें? हय. एक पाटी कोणाकडे पयशे मागलो ना. एक पाटी हात घातल्यार अजून सोडटा. कशें जाल्यार करचें पडलां. बँकेन लून जाल्लून काडून. तुवें लोकांक कित्याक सांगूं ना बाबा कोणा आदार कर म्हणून? एक कितले जाण म्हणपाक रेंव दिता हें दिता म्हणून आज कोणी हें केलें ना, चडशें केलें ना म्हणून हांवें हात घातलें. दुसऱ्या वर्सा लागून हें केलें ना. लोकांक सांगलें तुवें? हय. तो म्हणटा की तुमचो गांवचोच देव हो सकयल गेला. देव तर सगळ्यांचो पूण खास करून मानगाळकार एका मेन सकयल देवूळ व्हेल्लें. सो मानगाळच्या लोकांक बीन सांगूं ना तुवें म्हाका मदत कर, आपूण हें काम करता? ना, एक पाटी हांवें केलें म्हणटा दुसऱ्या कडेन मदत मागपा ना. कोण दिवपा जाल्यार देवा फुड्यान सहज दिता आसलें न्हू. कितले तेंप जालो आतां हें सगळें काम केलें तें? 2 वर्सां जालीं. दाखयतलो खंय खंय कितें काम केलें तें? हय. वयर बी केलां ना, वयली सोड, हांगा फाटल्यान केलें तें तुवें मातशें दाखय. हें बी गटार बी हांवें बांदलां हांगा. खंयचें? हे फातरी घालून? आनी फाटल्यान कितें? हे पळय हांगा बी कोणान हें केलां. हे सायडीच्यान कट केला. आनी फाटल्यान ही वचपा वाट पयली जी आमी पयले की वचपा मेळनासले चिरी लायले कोणे? ते हांवें लायले टोटल. खंयच्यान दाखय फाटल्यान खंय तें दाखोवपा मेळटलें? हे पयशे लायले वयर जाले. वयर नाका, हांगा साकूनच खंय हांगा वयर एक देवूळ आहा. वयली देवूळ. कितली मिनटां लागता वचपाक? 100 मिटर हांगसा. 100 मिटर. थंय बांदकाम केलां? हय. वचून येवपा मेळटलें? मेळटा. चल वचून येवया. तें बांदकाम करपा खातीर कोणे आदार करूं ना? वयर करून ये आदार कोणे करूं ना. हे सगळी चिरी तुवें लायल्या आतां? ही लायन सगळी वत्ती तुवें लायल्या? मातशी सायडीर रावतलो लोकांक दाखोवपा खातीर? ही सगळी ही फूल? ओके. तीन देवूळ जालें ना? वयर एक देवूळ, हे रस्त्या सायडीन एक देवूळ आनी वयर वचपाक मेळना, हांगपाय पडटा. हां. मागीर हांगा त्रास जाता म्हूण तुमी वाड्यार व्हेले? मानगाळी एक आसा म्हणटा न्ही तूं? हय. मानगाळ. हेज नांवान सकयल हें केलां. आनी कितें म्हणटा हें सगळें कटींग तुवें केलें? हय टोटल. हे पळय सगळी वाट तयार केल्ली आसा. बाळसू गांवकार काय वेळीप? वेळीप. उबो चडाव मरे सामको. आयले पावत? हे पळय दिसता. म्हणटालो हें देवूळ? हय. हें कोणें बांदून केलें? तें हांवें बांदकाम केलां. टायल्स बी हांवें बसयला टोटल सायडी बेत बी हांगा? हय. पत्र बी घातला. हें सगळें तुवेंच केलें? हय. हांगा पुजो बिजो जाता? पुजा जाता हेज नांवान वर्सा एक फावटी. एक फावटी पायक देवाचें नामता? हय. म्हणल्यार अशें जात्रा बित्र कांय ना? ना. सकयल हें करता एक फावटी स्थापन. सो इतलो आमी खर्चेल्ले आसा, उलोवपा जायना.
पण इतली पयस ह्या चिरी बिरी हाडली कोणे वयर? हांवें हाडले कोणा कडेन हें केलें ना एकट्यान एकट्या चिरी हाडप तुवेंच लावप रेंव हय रेंव बी मागीर उदक बिदा खंयचें उदक बी गाडयेन हाडटालो खंय साकून तें नेतू साकून बी नेतुर्लेच्यान उदक हांगा हाडप एकटोच? एकटो कितली म्हयने लागले? 2 वर्सां लागली 2 वर्स जालें तूं काम करता? हें पळय हें बी लेवल हें मारला हे सगळे लेवल केला. कितलीशे चिरी लागले अंदाज? तें हिशोब धरला सिमिटा पोती तरी याद आसतली ना हिशोब धरला आतां देवा केन्ना हिशोब धरना बरें. कितले पयशे मोडले ते तरी हिशोब आसतलो? आतां देवा कामां केन्ना हिशोब धरिना कांयच धरना. हय सो एकट्यानच इतली सगळी करप देव भक्त इतलो पायक देवाचो काय कितें कोणाक कर म्हण सांगलें? अजून पर्यंत कोणा कडेन 1 रुपया हें केलें ना ना पयशे मागुना तें बरोबर आसा हांवें केलें पूण मनाक करपाक एक इश्ट जेन्ना येता बाबा केन्ना एक कोण आमकां सांगता की आवय बापूय सांगता बाबा तुवें त्या देवाची सेवा करपाक जाय किंवा एक थोड्याच्या मनाक येता बाबा स्वप्नाक आपणा तें करपाक तुका खंयचे वाटच्यान स्वप्न पडलें काय कितें जालें? हांवें स्वप्ना म्हळ्यार चिंतना देवा करता म्हणून अशें हां केन्ना करता अशें धरना देवानूच करून घेतलें अशें समजपाचें देवानच करून घेतलें. हय हांव जावन केलें म्हणना. आनी म्हाका एक सांग तूं तरी दुसऱ्यागेर डेली कामां वयता तुगेलें पोट भरपा जाय भुरगीं आसा बायल आसा तें दोनी कामां कशीं जमलीं? हांगा तूं म्हणटा 2 वर्सां लागलीं काम करप घराकडल्यान तें पळोवप देवाचें बांदकाम करप जमलें कशें? मागीर जात तशें बँके थोडें लून काडलें मागीर हें केलें एक पाटी हात घातलो मागीर अर्दगूट सोडटलो देवालें कशें जाल्यार दुसऱ्या सांग उपेग ना न्हू तें मागीर जात तशें केलें. आतां आनी कितलोसो खर्च आसा? आनी खर्च खूब आतां करताले खूब आसा. कोणा कडेन मागतलो आतां आमी तरी अजून पर्यंत कोणा कडेन मागला ना. आमी बाळसू म्हणटा बाळसू वेळीप आमी म्हणटा की इतलें तुवें केलें देवा आदार केलो की देवाचे इच्छा नासतना सुद्दां तुजी मनाक देवान खंयच्यानी तरी हाडलें बाबा कर. सो आतां मुखार कोणा कडेन मागतलो आदार बाबा अजून पर्यंत म्हाका देवान दिलो जाल्यार घेतलो. हां दितलो. कोणा कडेन मागपा वचपाना. ओके. कोणें आदार केलो जाल्यार घेतलो बांदपाक. दी म्हूण सांगपा ना कोणाक. आतां मेन म्हणल्यार हांगा कितें गरज आसा आमी पयलां की पत्रे घातल्या खरें पूण लेवल ना आनी मातशी लोखंड बिकण आसलें तरी बरी घटसाण येता आसली. घटसाण येता पयशे हावडे कशें जाता तशी घरा कडेन बी पळोवपा जाय न्हू सगळो खर्च पळोवपा जाय न्हू भुरग्यां बी पळोवपा जाय न्हू बायल बी आसा न्हू अशें म्हणटरी सगळें लोक कितें लोक मागून केलें म्हणटलो खर्च कोणाचो मना आसा जाल्यार दिता आसले न्हू. फॉरेस्टान बीन कांय त्रास केल्ले ना? अजून बाय कोणी त्रास केले ना कोणी कांयच म्हणना. आमी सकाळीं फॉरेस्टाची गाडी पयली लाकडी बडी भरून येयली कित्याक खबर आहा? ती वयर करपा लागून बाउंड्री दाखयतलो भितर पायक देवाची मुर्ती केन्ना बीन स्थापन केल्ली कित्याक खबर आसा? पयलीं साकून आहा तें. पयलीं साकून तुगे भुरगेपणा साकून पयलीं जाणटेल्या साकून पयलीं साकून हें मेन हें. ओके. हांगा म्हणटा कितें? पायक देव आम्या घाट. आमी पयलां की बाळसू वेळीप हेणें हांगा टायल्स घातल्या कापेट घातल्या पत्र्याय घातल्या आनी भितर तुमी पयलां आमचो राखणदार पायक देव हो हांगा आसा. आनी जेन्ना पायक देव म्हणलें की सगळ्यांक खबर आसा की पायक देव जो आमी खास करून सांगेच्या लोकांक पायक देवाक आमी पांय पडल्या शिवाय कसलीं कामां करना. आनी हो जो पायक देव आसा म्हाका दिसता सांग्या भायर आसा केपें आनी काणकोण हेजी मजगती. सारकें मरे? केपें आनी काणकोण ह्या मजगतीक ही जी शीम म्हणटा आमी त्या शिमेरचो हो आसा. आनी ज्या तरेन ह्या आंब्या घाटाचें हें वायल्ड लायफ जें रान आनी ह्या रानाक जेन्ना आनी तुमकां कांय दिश्टी पडपाना हें सगळें जंगल. सो ह्या जाग्यार जेन्ना पायक देव आसा ह्या रानाक बाळसू वेळपान जे हांगा देवा खातीर 2 वर्सां म्हणटा आमी दाखयतली तुमकां. हो जो एरिया आसा तुमी पयलां हांगा काळोख आनी ह्या हातूंतल्यानच ही वाट तेणें तयार करून हांगा फातर सारकी लायनीन मारल्या चिरे आनी ही वाट तयार केल्या आनी ही कापसतात म्हणटा की देव आसा आनी देवाक आमी म्हणटा की खंयच्या रुपान तो पावतलो हें आमकां खबर ना. सो बाळसून जें हांगा काम केल्लें आसा आनी तेणी पळय माळला तें माळला सायडीच्यान हें देवळाच्या सायडीच्यान आड काडून सेफ्टी जी आमी म्हणटा की एक कंपाउंड हॉल आसचें देवाची एरिया अशें करपा खातीर सुद्दां तेणी एक आयडिया ही आड काडपा खातीर केला सायडीच्यान तें निवड करपा लागला मागीर फुडे कडेन केन्ना हें करपा मेळटा न्हू. विसरून पडत म्हणून चिर लायला तें चिरी लायला येवपा वचपा पावसाचें चिकना पडटा न्हू. ओके.